पद्दतीन जो लयराईच्या जात्रेक जे इन्सिडंट घडला त्याबद्दल सांग। सगळ्यात पयलीं हांव म्हाजी संवेदना तेंच्या सगळ्या बरोबर आसा आनी जे घडलें ते चुकीचे घडले, सारके अशें घडोवंक जायनासलें आनी जात्रेच्या वेळार जाल्यार घडोवंकूच जायनासलें। कित्याक ह्या टायमाचेर कितें आसता, लोक ते भावकेन थंयसर जात्रेक वयता आनी एक्चुली जावंक जायनासलें। खूब वायट दिसता, सकाळीं जेन्ना न्यूज पळयली तेन्ना खूब वायट दिसलें सारकें। पूण आतां म्हाज्या हिसपान जाल्यार आतां जबाबदार कोणाक धरपाचें हेका, हें जालें कित्याक हो आतां एक प्रश्नचिन्ह। सगळो लोक आतां प्रश्न विचारता हें जालें कित्याक आनी जालें कशें। आतां काल आमी आयकलेलें की 1000 पुलीस शिरगांवां तैनात केल्यात म्हणून शिरगांव लयराई आईच्या जात्रे खातीर। आतां 1000 पुलीस जर थंय तैनात केल्लेले जाल्यार हें मिसमॅनेजमेंट कशें जालें हो एक प्रश्नचिन्ह। आतां कोण म्हणटा दोरयेक घुस्पोटान लोक पडलो आनी मागीर चेंगराचेंगरी जाली, कोण म्हणटा शॉक येयलो आनी तेच्या उपरांत मागीर चेंगराचेंगरी जाली। हें आमी सगळें अंडरस्टँड करपाक शकता। पूण म्हाका एक सांगा, दोरी घालीसर तुमचे कडेन बॅरिकेडींग करपाची सुविधा ना। तुम्ही जेन्ना प्रोटेस्ट आसता तेन्ना बॅरिकेडींग बीन तुमचे बरे पद्दतीन आसता मरे सगळे कडेन, कितें रे। आनी तेन्ना तुमी दाणे तोणके घेवन सगळे लायनीन उबे आसता। मागीर ते 1000 पुलीस त्या टायमाचेर खंय आसलेले त्या टायमाचेर। आतां सेकंड प्रश्न हांव कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टराक विचारपाक सोदतां, जेन्ना येदी मोठी जात्रा शिरगांवची लयराई आईची जी जात्रा आहा न्हू ती सगळ्यान व्हडली जात्रा आमच्या गोंयची जात्रा आनी ही लास्ट जात्रा, हेच्या फाटल्यान मागीर आनी जात्रा ना कितें। सो वाळपय, सत्तरी, बिचोले, साकळे, म्हापशां, पेडण्या हे जे सगळे जे एरियांतले जे लोक आहा, हे कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा, हे सगळे चडान चड लोक जात्रेक वयता आनी धोंडांची संख्या चड आसता। हेचेर विचार करून सरकारान प्लॅन कितें केल्लो, कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, SP, DYSP, DIG कितें हे जे सगळे लोक आहात व्हडल्या व्हडल्या पोस्टांचेर जेंकां प्लॅनिंग करपाक बसयल्या आनी जेंकां आमचे गोंय राखपाक बसयल्या, तेंच्यांनी ह्या जात्रे खातीर प्लॅन कितें केल्लो आनी अशें कशें जालें। आनी जर प्लॅन केल्लो न्हू जाल्यार शिरगांव जी नॅरो वाट सारकी, जे जाग्याचेर थंय स्टॉलां नाका आसलेली ते स्टॉलांक थंयसर घालपाक चान्स कित्याक दिलो। जी स्टॉलां नाका आसली थंयसर, होमकांड ज्या जाग्याचेर जाता थंय एक डिस्टन्स मेजर करून ती स्टॉलां एवॉयड करपाचो म्हणून कितलेशे हेच्या पयलीं सुद्दां डिमांड जाला। कित्याक डिमांड जाला तर त्या टायमार धोंड जेन्ना ते आगीनसून धांवता थंयच्यान ते वयता त्या टायमाचेर थंय खूब हें जाता, हे सिट्युएशन क्रिएट जाता, ते कंट्रोल करपाक मागीर जायना म्हणून हे पयलीं प्रिकॉशनरी मेजर्स घेवपाक जाय। सो आयज म्हाका जाल्यार दिसता कितें सांग, हेका जबाबदार जे आहा हे प्रशासन जबाबदार आसा। आयज कोणाक ब्लेम करपाचे हो टायम न्हू, पूण आमकां हें सांगचें पडटलें की हें जाला कोणा खातीर आनी कित्या खातीर जाला तें। राजकारणी येवन थंयसर लोकांक उबे करून हे अमके खातीर जालें, लोकांक खातीर जालें, लोकांच्या मिसमॅनेजमेंटा खातीर जालें। अरे लोक येतले, आई लयराईचो मोग तो, लोक ज्या जाग्यार 1 लाख येता थंय 2 लाख येतले। तुमचें काम तें कंट्रोल करपाचें। हात वयर काडनाका कितें। जर हे सगळे हे मिसमॅनेजमेंट इन्क्वायरी करतात मरे, पयलीं डिपार्टमेंटाचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय हेंच्यांनी मिसमॅनेजमेंट कितें केलां तें, तेचेर इन्क्वायरी जावन मागीर जे कोण हे रिस्पॉन्सिबल आहा तांकां सस्पेंड करपाची गरज आसा। टॉप लेवल ऑफिसर्स सुद्दां सगळे जबाबदार आहा, होम डिपार्टमेंट CM कडेन आसा। आनी जे केन्ना आमच्या इतिहासान जावंक नासलेले शिरगांवच्या जात्रेचे ते आयज घडले आनी हे कंटिन्यू सदांच लोकांक उगडास उरतले। कित्याक 6 जाण लोक मेले, ऑफिशियली, अनऑफिशियल म्हाका खबर ना, 6 जाण मेल्लेले आहा। पूण आयज त्या फॅमिली कडेन आमी उबे आसा, तुमच्या दुख्खा बरोबर आमी सहभागी आसा। आमकांय खूब वायट दिसलां, पूण आयज सरकार हात वयर काडपाक शकना आनी आमी हात वयर काडूंक दिवचे ना। कित्याक ही जेन्ना अशी घटना घडटा न्हू त्या टायमार तुमची मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता कितें, तुमी रिजायन जावपाक जाय, मिनिस्टरांनी रिजायन जावपाक जाय। हो डाग घेवन तुमी सरकार चलोवपाक शकना, हो डाग घेवन तुमी सरकारान मंत्री, चीफ मिनिस्टर म्हणून रावपाक शकना। कितें आयज खऱ्या अर्थान तुमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन सायडीक सरपाक जाय। आमी खुबशे इन्सिडंट्स पळयले, लॉ अँड ऑर्डर कॉलेप्स जाल्लेली आहा, सगळे इन्सिडंट्स आमी पळयले। पूण आयज ह्या टायमाचेर कन्सर्न मिनिस्ट्री आहा तेंच्यांनी रिजायन जावपाची गरज आहा आनी आमकां सारकी थरो इन्क्वायरी जाल्लेली जाय हेतून सगळ्यांचेर, डिपार्टमेंटल इन्क्वायरी सगळ्यांचेर जाल्लेली जाय। जेन्ना तुमकां सरकार थंयसर नॉमिनेट करता की बाबा हे काम तुमकां दिलां म्हणून, तें काम तुमचे कडेन सारकें जायना कितें जाल्यार तुमचेर इन्क्वायरी जावन जर तुमी चुकी आहा जाल्यार तुमकां सस्पेंड करपाची गरज आसा कितें, आनी गरज पडल्यार टर्मिनेटूय करपाची गरज आसा। हें अशें जावंक जायना। लोकांचो जीव तो, कोणाचो आवय मेला, कोणाचो बापूय मेला, कोणाचो भाव मेला, कितें लोक क्रिटिकल कंडिशनान आसा आनी ह्या टायमार तुमचे राजकारण्यांचे नाचे आमी पळोवन घेवचे ना कितें, आनी लोकां कडेन हो अन्याय आमी सोसून घेवचे ना। आयज जर जात्रा तुमकां मॅनेज करपाक जायना तुमी कितें मॅनेज करतले रे, कितें मॅनेज करतले? जात्रा मॅनेज करपाक जायना जाल्यार आयज गोंयान ईच एंड एवरी गांवान वर्साक जात्रा जातात,
40च्या 40 कॉन्स्टिट्युन्सीन एक देवाची जात्रा जाता, एक कॉन्स्टिट्युन्सीन 10 देवळां आहा जाल्यार 10 जात्रा जाता थंयसर. त्या टायमार तुमी कितें मॅनेज करतले? लोकांची फकाणां करून सोडले? तुमच्या मिसमॅनेजमेंटा खातीर लोकांनी मरपाचें हांगासर. तुमी म्हणटले आयच्या दिसा कितें ब्लेम करता? ब्लेम करपाची गरज आसा. तुमच्या मिसमॅनेजमेंटा खातीर हें जालां सारकें. जे जाग्यार बॅरिकेडींग करूंक जाय थंय दोरये घातल्या की दोरये घालून तुमी लोकांक अडयतले? हांव जाल्यार म्हाजो जाल्यार एकूच डिमांड, होम मिनिस्ट्री जबाबदार आहा, सीएमान रिजायन जावपाची गरज आसा. आनी दुसरें म्हणटा, देवांच्या जाग्यांचेर हात घालूं नाका. तुमच्या पांयां पडटा हांव. तुमची कर्माची फळां सरकाराची मरे मागीर लोकांक भोगची पडटात. देवांच्या जाग्यांचेर, जागेकारांच्या जाग्यांचेर हात घालूं नाका, पांयां पडटा. बोमा सातेरीच्या देवळा कडेन फकाणां करूं नाका. परत एकदां सांगता, बोमा सातेरीच्या देवळा कडेन, नारायण देवा कडेन फकाणां करूं नाका. परत एकदां सांगता, सत्तेचो माज येयला तुमकां, उन्मत्त जाल्या तुमी. आनी आयज हो परिणाम मागीर आमकां लोकांक भोगचो पडटलो. तुमी एसी गाडयेन भोंवता, एसीन रावता, मजेन रावतात सारखे. हो परिणाम सामान्य लोक बाबडो जो भायर आसता तांकां भोगचो पडटा मागीर. कितें आमी खापरेश्वराच्या थंयसर चट्टेचेर थंयसर पर्वरी एक्सिडंट पळयला. हे तुमी हें जातकूच देवूळ जेन्ना काडलें, मुर्ती जेन्ना काडली विटंबना करून, थंय एक्सिडंट जावन एक निरपराध भुरगो मेला थंयसर. हें करूं नाका. हांव तुमकां सांगता, डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आमच्या लोकांचो बळी घेवं नाका, पांयां पडटा. कितें आयज आमचे भाव आमकां ना जाले. आयज आमचे जात्रेच्या टायमार जे टायमार लोक सुखी आसता त्या टायमार लोकांक दूख दिले. हे तुमच्या मिसमॅनेजमेंटा खातीर. इतलेंच हांव म्हणूंक सोदतां. देव बरें करूं.